तोर घालून तिसऱ्यो सुक्यो केल्या आनी तिवाळ वाटला तेजी तुमकां रेसिपी दाखयता। तिसऱ्यो घेतल्या त्यो 2-3 खेपो पयलीं धुवंक जाय आनी मागीर कोल्लोन घेवंक जाय। कोल्लोन जातकूच मागीर ताका मीठ लावन दवरपाक जाय। एक तोर घेतला ते तासून मिठाक लावन दवरपाक जाय। 1.5 कप सोय घेतल्या, 16 मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो, अर्दो चमचो हळदीचो पावडर, 1 कांदो, हे सगळे मिक्सरान घालूंक जाय आनी इल्लें उदक घालून वांटून घेवंक जाय। बारीक वांटूंक जायना, मातशी जाडशीच दवरूंक जाय। चडूय मोठी दवरूंक जाय आनी चडूय बारीक करूंक जायना। मिठाक लावन दवरलेल्यो तिसऱ्यो आतां 2 दान धुवन घेवंक जाय। आतां तिसऱ्यो ती एका आयदनान घालता आनी वाटल्या ती मिरसांग तितून घालता। त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तितून घालता आनी सगळें मिक्स करून घेता। आतां तितून 1 कांदो आनी 2 मिरसांग्यो चिरून घालपाक जाय। कांदो मिरसांग घालतकूच सगळें मिक्स करून घेवपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। मीठ घालतकूच परत चाळून घेवपाक जाय। मीठ लावन दवरलेले ते तोर आतां धुवन घेता। पयलीं तेजी पाड्डी घालता। पाड्डीक मातशें टायम लागता शिजपाक म्हणून पाड्डी पयलीं घालपाक जाय आनी 2-4 मिनटांनी मागीर तेजी काप घालपाक जाय। तोर चड शिजोवंक जायना। जाल्यो त्यो तिसऱ्यो सुक्यो। आतां तिवाळ वांटून घेता। तिवाळ शिवराकाकूय उपकारता आनी नुस्त्याचें आसल्यार उपकारता। 1 कप सोय घेतल्या आनी 8 मिरसांग्यो। आतां तितून 4 लसणीच्यो पाकळ्यो घालता। इल्लोसो हिंगाचो कुडको घालपाक जाय। आमटाण इल्लीशी घालता। 7-8 काळी मिरी घालपाक जाय। इल्लोसो वोंवो घालता। इल्लेशें जिरें घालपाक जाय। इल्लेशें उदक घालून तें वांटून घेवपाक जाय बारीक। आतां ताका फोडणें दिवपाक जाय। गॅसार तोप दवरून 1 चमचो तेल घालता। तेल तापलें काय ना सांसवां घालपाक जाय आनी हिंग पावडर इल्लो घालपाक जाय। करवील घालता आतां तितून। आतां वाटला तें वांटण घालपाक जाय तितून। आतां त्याच आयदनान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता आनी आपल्याक कितकें दाट पातळ जाय त्या प्रमाणे दवरपाक जाय। चवी पुरतें मीठ घालता। 2 सोलां घालपाक जाय। इल्लेशें गोड घालपाक जाय। आतां तें अशें चाळून घेता आनी मागीर खतखतो येता म्हटल्यार गॅस बंद करपाक जाय। जालें तें तिवाळ रेडी। हो तर तुमकां व्हिडिओ आवडलो तिसऱ्यांचो आनी तिवळाचो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।